आज आमगे व्हड खुशालकाय दीस कित्याक आज आमी थोड्या हांडी हाडायल्या आनी सकाळीं मिस जालां 6:30 तेज फाटल्यान 8:30 मिस जालां 10:30 मिस जालां आतां 3:30 आहा रोखडे मागीर 16 मिस आहा अशें करून हो आयचो दीस आमी मागण्यांक सारताय. आतां उदक हांड बांदप म्हणल्यार कितें इंग्लिशीन ताका स्विच गेट बंद करताय. आतां फड घालून आमी हाडायल्या हें उदक हाडायलें जाल्यार आमगेलो सगळो गांवचो वॉटर टेबल बरो उरता. आख्या गांवांत उदक उरता. सगळे माया म्हयने आसा देखून उदक उरता. आतां तें उदक उरता तें आमी आहा तें आमी वांयगणाक उजार करतले. आतां शेत रोयलो आहा आमी ताका आमी सरोड म्हणटाय कोंकणीन आनी सरोड आतां ऑक्टोबर म्हणल्यार कापून जातले लुवोन जायन हें उदक आहा तें वांयगणाक आमी बाय डिसेंबर म्हणल्यार वांयगण रोवन सोंपयतले आनी वांयगणां रोयतले. आतां मुगे एक संदेश लोकांक बाबा हुंय तरी तुमगे शेत आहा पाड दवरनाकाय रोयाय तीन भात जायना भाजी रोयाय कितें तरी रोयाय. शेत रोयना जाल्यार आतां बिल्डर लॉबी दोड दवरना आहा खंयची बॅरन लँड आहा तेंची आस दवरना आहाय आनी आमगे गोंयकार आमी अशेंपण रोखडे जमीन विकूंक काडटाय. आमकां मागीर पयशे आसता वता जमीन आमी घेवूं ना आमी जमीन आमगे आज्या पज्यान दिल्या. ही जमीन ही शेतां हें दायज आमगे आज्या पज्यान केलोलें आमी कांय केलो ना. आमकडे हो हुरीस आतां म्हणजे वाडयलो आसतलो पूण हें हांडी बांदप शेत रोवप आमगे आज्या पज्यान केलोलें. आतां आमी शेत रोवन आमगे कुटुंब पोसले व्हडलें कुटुंब. आतां जगसांतान आहा तेगे कुटुंब 7 जाण भावणुची माय पाय म्हणल्यार 8 जाण आमी 10 जाण माय पाय म्हणल्यार 12 जाण पूण आमकां शेत रोवन मायन पायन पोसले शेत रोवन आनी कांयच न्ही आनी कसलेंय काम केलो ना आमगे जाणटेल्यांनी शेतूच. पूण हें शेत रोवन तेन्ना जायत त्रास पडटाले. शेत कुमदादी होर घालूंक पडटालो मिन्स पयशे भरूंक पडटाले कुमदादी कडच्यान सरकारा भात घालूंक पडटाले. पूण आतां सोंपेपण आहा न्यू टॅक्नॉलॉजी येयल्या. पयलीं जेवण धाडटाले ते सोयऱ्यां भोयऱ्यां धाडनासले. पयलीं आमची भुरगेपणां हें जेवण हाडटाले भिकऱ्यांक तेदो लोक भिके येतालो अशें करून आनी लोक शीत भिके शीत मागतालो हिंगा पयलो शीत आनी तें शीत व्हरून सुकोवन पत्त तांदूळ करताले. इतली गरीबकाय आहलोली तेन्ना. आतां लोक आतां भिकारी कोण नाय. आतां भिकारी आहाय ती गोंयची बायलीं आनी म्हणजे ती तेंगे प्रोफेशन भिकाऱ्यांनी थोडी ओदी भिकारी आहाय ती तेंगे प्रोफेशनल भुरग्यां बी गेंदेन भीक मागपाची. पूण आतां जेवण येता तें म्हणजे एक समुदाय कशी म्हणजे गांवचो एकवट लोकां मदें एकवट सगळे धर्मा मदें एकवट अशें म्हणून आमी हें जेवण आनी जेवणा आमगे मेन म्हण तें आटोल गोडशें आमगे तांदळाचें आमगे शेतां तांदळाचें आमी आटोल करताय आनी आटोल हाडटाय आनी लोक जेवण दादूसायन वयता लोक मागताय. आतां लोक येता कोणाक कोण मोड म्हूण ताका आमी एक सुट्टी होल्ड घाताय. सुट्टी होल्ड तें कांय न्ही जादू मंतर न्ही तें तो एक सिग्नल म्हणजे एक उगडा सुरपा एक इंटेंशना एक होल्ड घाता न्ही तें होल्ड दवरून तेगे इंटेंशना पासत आमी एक आमचे बापा एक मानमरी रोजार करताय. आतां रोजार फाल्यां न्ही पोरसान चालू जातोलें कोणाच्यानूय येवपा जाता रोजराक आमी शेतकारूय बसले आनी सकाळीं 9 ते 12 8:30 ते 12 आनी 2 ते 6 देखून जातले. कोणाच्यान येवपा जाता रोजार मागपाक आनी कोणाच्या बसत मागपाक आमी तयार आहाय. हिंगा रिलीजन कांय ना म्हणजे डिविजन ऑन रिलीजियस ग्रावंड कांय ना आमी सगळे एक. लोक आपल्यागे एक चेडवा पार्टनर मागो येताय कोण आपल्या लायफ पार्टनर मागो येताय थोडे आपले जॉब मागो येताय थोडे आपल्यागे काम जाल्या पूण म्हूण मागो येताय थोडे हेल्थाक
अशें जायते वेगवेगळी इंटेन्शनां पूण आमी तेंगे इंटेन्शनां आमीच जाणनाय तुगे इंटेन्शनान तूं माग आनी तुगे इंटेन्शनान बसत आमी मागतले आनी आमगे रोजार एक 8 दीस तरी वयताय कोणूय येवपा सोदिता जॉयन जावपा जाता आनी हांव शेतकारा नांवान आमगे आदला नांवान आनी शेतकारा नांवान सगल्यांक येतोल्यांक आनी भायर परदेसां आहलोल्यांक बरी हांडी हुर्साची परब आवडेता ह्या हांडी हुर्सान तांकां बरें जिवीत भलायकेचें आनी उर्बे बरीत कसलें टेन्शन नाहलोलें जाल्या पुरो म्हूण आमी मागताय. Like, subscribe and get notified.